मुखेल वोळ काळीज नियाळाक आदार। काळीज मनशाच्या कुडीचो भोव महत्वाचो सांदो। काळीज नासतना एक मनशाच्यान जिवंक कठीण। देव जाणो आसलो आमकां सगल्यांक काळीज महत्वाचें म्हूण। देवान मोगान हो संवसार रचला। देवाचें काळीज मोगान भरलोलें। आमी मोग करतले जाल्यार काळजा वरवीं आमी दुसऱ्यांक दाखोळ करता। दुसरे समोतीच्या पुस्तकान देव आमकां दोन वाटो दाखोळ करता, जिवीत आनी सूख, मरण आनी दूख। आमचें जिवीत जिवंक देव आमकां सत्या दिता, पूण आमी देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक जाय। मनीस कितें वायट करीत जाल्यार देवाचें काळीज आनी एक सोयेक दिता ताचें जिवीत नवसरूंक। लुकाच्या शुभ वर्तमानान जेजूच्या कोश्टा मरणाचे पयले भागती आमकां मेळटा। जेजूचें काळीज मोगाळ। मोगान ताणें आपल्या बापाची खोशी आनी आमचे खातीर आपलो जीव दिलो। जेजू आपल्या बापाचे येवजणे प्रमाणे जियेलो। आंकवार मारयेनूय बापाची खोशी केली। तिचें काळीज मोगाळ आनी दयाळ। ह्या देवान दिल्ल्या सोबीत देण्या काळजा खातीर देवाक आमी दिनवासूंक फावो। ह्या काळजा वरवीं आमी देवाचो मोग शिपडावंक जाता। ह्या काळजा वरवीं दुसऱ्यांक पेखवणी दिवंक जाता। कितली म्हूण आमी सुभागी। म्हजो थाराव। जेजू कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें हेंच मागणें करूंक वावुरतेली।